Sangem MLA Prasad Gaukar has threatened an agitation if government does not restart the Sanjeevani sugar factory this year. Last year too, they had agitated and only after that government had begun the operations, he said. If the farmers have to increase the production, the factory has to start. We are unsure if factory will start since government has assured to only procure the sugarcane and give it to factories in Maharashtra and Karnataka. He said whenever the farmers run the factory, it shows 10% loss. But when the government operates the factory, it shows 90% loss. Gaukar said that government wastes crores of rupees on useless project but can't save Sanjeevani. आमकां उद्घाटन पयली वर्सा जो विषय जाला उद्घाटन करून एक दीड म्हयन्यान संजीवनी चालू जाली. गेल्ले वर्सा अशें जालें की करता करता म्हणून जवळ जवळ म्हयनोभर काडलो. बसून लास्ट सगळे शेतकऱ्यांनी बसून तो विषय सोडूचो पडलो. आंदोलन केले नंतर ते आमकां सगळे कितें मिनटां प्राप्त जालें. ह्याही वर्साक अशी परिस्थिती आल्ली कडेन आसा की फॅक्टरी बंद जाता काय फुडें चालू उरपाची हो प्रश्न अजून पर्यंत आमी सगळे अंदुक्यांक आसा. कारण सरकारान सांगिल्ले प्रमाणे ऊस कापणी करून आमी भायल्या राज्यांक व्हरून तो सगळो तुमकां क्लियर करून सरकारान आश्वासन दिलां. पूण हें आश्वासन आमकां कितें आसा की आमकां ऊस कसो वाडोवपाचो हे बद्दल एक मिटींग जाल्ली आनी ते ऊस वाडटले जाय जाल्यार फॅक्टरी चालू जावपाक जाय उरच्यान नवी प्लांट सगळो इंस्टॉल जावपाक जाय जाल्यारच लोकांचे मतान एक दिसतलें की आमच्या खातीर सरकार कितें तरी करता आनी तेन्ना तो ऊस एक वरच्यान वाडपाक लागतलो. ते वाडपा खातीर बाकी आनी खूब गोश्टी आसा उदक जावं बाकी खूब गोश्टी आसा. पूण हें सगळें एकंदरीत जातले जाल्यार गोंयचो ऊस गोंयाकूच क्रशींग जावचो की थोडोसो ह्या वर्सा व्हडलो जावपा गेल्ले वर्सा खाली 27,000 टन कितें जाल्लो ह्या वर्सा आनी कमी जातलो उलट तो क्रशींग करून जातली बी क्रशींग करून जर जाता जाल्यार सरकारान एक निर्णय घेवचो आनी डिसेंबर सादारण फेब्रुवारीच्या उपरांत म्हणजे मार्चाच्या आसपास नवो खंयच्या सेंट्रल गव्हर्मेंटाक खंयचे परिस्थिती फंड्स आमकां एक कडेन करून कारण जेन्ना शेतकरी संघटनेच्या हातीक कारखानो उरलो तेन्ना सादारण 12 कोटी को लॉसीस आसलो. आज सरकाराच्या हाती पडून जवळ 100 कोटी लॉस जाला. म्हणून खरोच चुकलो कोण सरकार चुकला काय शेतकार चुकला होय बी प्रश्न करपाची गरज आसा. आणि ताका लागून हांव इतलें सांगू सोदता की गोंयचो जो ऊस आसा तो गोंयाकूच तरी क्रश जावचो आनी मार्चाच्या नंतर पर्यंत एक कित्याक प्लांट जर घालता सादारण आमकां 40-50 कोटीचो आमकां इनवेस्टमेंट आसा. हो इनवेस्टमेंट गव्हर्मेंटाक करचो. आज कोट्यांनी रुपयाचे पयशे वेगवेगळे तरेचे विभाड करून उडयता गव्हर्मेंट. वेगवेगळे प्रोजेक्ट आसा नाका जाल्यार प्रोजेक्ट हाडटा आनी ते विभाड करून उडयता जाल्यार शेतकाराचेर इतले पयशे गव्हर्मेंट घालूंक शकता काय शकना हो खूब मोठो प्रश्न आसा. आनी शेतकऱ्यांचेर हो प्रश्न खंय करचो इतलें हांव मागणी करता. 40-50 कोटी सरकाराक मोठी कांय न्ही. आमकां खबर आसा आयज सरकाराची जी फायनान्शियल जें आसा तें खंय तरी आमकां कमी जास्त आसा ना म्हणना आमी. पूण तरी सुद्दां शेतकार हो शेवटी शेतकार जो मातयेक निगडीत आसा आनी त्या मातयेच्या मनशानच हे सगळे ही भुमी आमी सांबाळली कडेन आसा आनी ते भुमी वयले आज सरकार चलता आनी ताका सांबाळपा खातीर आज शेतकारांक सांबाळचें इतलें हांव मागणी करता. आनी संजीवनी फॅक्टरी जी आसा एटलिस्ट ओनू तरी ते महाराष्ट्र म्हणजे खंयची दुसरी स्टेटी व्हरता जाल्यार फॅक्टरी केन्ना परत नवी जाता इन्स्टॉलेशन हेची तरी माहिती आमकां गव्हर्मेंटान दिवची इतलें हांव गव्हर्मेंटान. तुमी शेतकार रेडी आसतले दुसरी स्टेटी व्हेले जाल्यार खरें म्हणजे पळयलें जाल्यार हें जर पळयलें सगळ्यांत जाल्यार प्रॅक्टिकल लेवलाचेर हें पॉसिबल ना. कारण गोंयचो ऊस हो आड पडटा पयली गोश्ट ताका तीन कडेन तोडची पडटा गाड्या भरताना तो चाचावन भरचो पडटा आनी तो ती कसो काडटले उस्मतले हो एक मोठो प्रश्न आसा. नंबर 2 टॅम्पोवाले जवळ जवळ 100 ते 150 टॅम्पोवाले आमचे आसा ते सगळे बेकार उरतात. तेंची 3 महिन्याचे टॅम्पो चलता आनी एक वर्स आपली पोटगी भरतात ते भायर पडले. तेज नंतर सोसायटीज आसा आमच्यो वेगवेगळ्यो म्हणजे ज्यो आमकां लोन दितात त्यो सगळ्यो सोसायटीचे आमचे हे सगळे डावन जातले. शेतकऱ्यांचे तर विशेष म्हणजे विश्वासच उडवतलो सरकारा लागून. हे आमी आतां म्हणटा की गोंयची ऊसाक रिकवरी लागना म्हणून एक वर्साक म्हाजी माहिती प्रमाणे एक वर्स अशें जालें की आमी जवळ जवळ 55,000 टन आनी भायलो ऊस जवळ जवळ 15,000 टन हाडलो. त्या वर्सा रिकवरी जवळ 9.2 लागली. गोंयची ओवरऑल रिकवरी जी आसा ती 7 आसपास लागता. मग त्या वर्सा कशी चड लागली खंय तरी गोळ जाता. आज फॅक्टरी भितर क्रशींग जाता आनी मोलायसीस सगळे भायर वता. मग हे सगळे फॅक्टरी पळयता खंय तरी चुकता आनी चुकयता मुद्दम कारण हांकां पयशे प्रत्येक वर्सा कितें करताले की एडवान्स टोळयेक पयशे दिताले की जेणे करून तेंगे उशेल जे आसा ते मारून तेंगे टॅम्पोक त्यो ट्रिपी मेळटाल्यो. पूण आज अशी परिस्थिती की ते टॅम्पोवाले जे आसा ते टोळयांक पयशे दिवपाक शकना. ते कारणान टोळी येवपाची ना. जर सरकारान जर 3,000-5,000 रेट जर दवरली जाल्यार हांगच्यान उशेल मारून व्हरतलो कोण हो प्रश्न पयलीं निर्माण जातलो. एक तर सरकारान तेजें आमकां आश्वासन दिवपाक जाय लेखी दिवपाक जाय की आपूण तें उशेल मारून थंय व्हरतलो. जर उशेल उरलें जाल्यार लास्ट इयर जें पळय कितें एवरेज आसा ते प्रमाणे आपूण पयशे फारीक करतलो. हें आश्वासन लेखी आश्वासन जर सरकारान दिलें जाल्यार एक वेळ आमी कितें तरी करपाक शकता ना जाल्यार परत आमकां एक पर्याय आसतलो तो आंदोलन. हेजे फुडें एक आठवड्यान आमी एक मिटींग घेतले तो पर्यंत सरकारान जर कितें आमकां निर्णय दिलो जाल्यार योग्य ना जाल्यार आंदोलना शिवाय आमकां पर्याय आसतना. फॉर प्राइम व्हिडिओ जर्नलिस्ट अक्षय सावड्डेकर मडगांव.